पाऊल मारून वाटू चलूया, देवा दर्शन घेऊन जेरुसलेमला, पाऊलर पाऊल मारून वाटू चलूया, देवा दर्शन घेऊन जेरुसलेमला, जेरुसले शार देवा वस्तीचे ताकाचा मी तोय मेळूंक वचपाचे, पाऊलर पाऊल मारून वाटू चलूया, देवा दर्शन घेऊन जेरुसलेमला, पाऊलर पाऊल मारून वाटू चलूया, देवा दर्शन घेऊन जेरुसलेमला। बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। आमच्या सुमेज ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचं एकवट तुमचे सोवे असो, तुमचे सोवे असो। ख्रिस्ता सोवे मुझ्या मोगाच्या भावनी बहिणीनो, आज सोवो दीस आमच्या नोवेनाचो, आणि आयच्या नोवेनाच्या वेळार आम्ही नियाल करतल्या नवीकरण लिटोर्जीन कशें करूंक जाय ती। आनी आयचे मिसा बलिदानांत आमी भाग घेता आसतना ह्या सुरवातेरच आमी केल्ल्या पातकांचो उगडास करुया आनी देवा कडेन बक्षणी मागुया। सगळीं सांगता म्हणया, हांव पातकी आनी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावलेलो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यान, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध। ह्या पासत भगवंत सदां सांवकार मरियेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थून मागता। सर पदवीदार देव आमची काकृत करूंक आमची पातकां बक्षूंक आमकां सासनाच्या जिवीताक पावूंक आमेन। सर्वेश्वर आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी आत्म्याच्या भलायकी दी आनी भाग्यवंत नित्य आमकां मारियेचे विनवणेन जे जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासणाचो संतोश भोगोवंक आमकां पावय। आमच्या सुम्या तुज्या पुता लागीं जो खरो देव तुजे सवय आनी पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राज वट चलयता सासणाच्या सासणाक आमेन। रायाच्या पहिल्या पत्रांतले वाचप। आशिरियाच्या राया सेनेकेरिबान जुदांच्या राया हेजेकियाशी दूताक धाडले म्हणून जुदाच्या राया हेजेकियाक अशें सांगा, जेरुजलेम आशिरियाच्या हातान पडचे ना म्हूण सांगून तूं पातयेताय, तो तुजो देव तुका पटयना जावं। आशिरियाच्या रायांनी हेर सगळ्या देशांक कितें केलां म्हूण तुवें आयकलाय, तांणी तांचो सत्यानाश केलो, तर कोण तुका निवारूंक सकत? म्हज्या पुर्वजांनी नाश केल्ल्या राष्ट्रांक म्हणजे गोजान, हारन, रेसेफ हांकां आनी तेलासरांत वस्ती करतल्या एडानितांक तांच्या देवांनी कांय निवारल्यात। हेजेकियान दूताच्या हातांतलें पत्र घेवन तें वाचलें, उपरांत तो सरस्वराच्या मंदिराक गेलो आनी तें पत्र ताच्या मुखार विस्तारून धरून ताणें सरस्वराक मुखार प्रार्थना केलें, सरस्वरा इज्रायलांच्या देवा, तूं केरबांचेर बसोवन आसाय,
सगळ संसाराच्या सगळ्या राजांचो तू एकलोत्त मात्र देव, आकाश आणि पृथ्वी तुवें रचली आहे। सरस्वरा तुझे कान दिवन आयक, तुझे दोळे उगडून पळय, जिव्या देवाच्यो केबडायो करूं, सैन्य किरिबान दूतांक धाडूंक सांगिल्लीं उतरां आयक। खरेंच सरस्वरा आसेरियाच्या रायांनी राष्ट्राचो आनी तांच्या देशाचो नाश केला, तांच्या देवाक उज्यांत उडयल्यात, ताणें तांचो नाश केलो, कित्याक ते देव न्हय। बगार मनशाच्या हातांनी केल्ल्यो रुकाडाच्यो आनी पात्रांच्यो कृत्यो देखून सर्वेस्परा आमच्या देवा ह्या मनशाच्या हातांतली आमकां निवार, आनी असे संवसाराची सगळीं राष्ट्रां तूं सर्वेस्पर एकलो मात्र देव म्हूण वळखून घेवं। तेन्ना आमोजाच्या पुता इसायान हेजेक्याक हो संदेश धाडलो, अशें म्हणटा सर्वेस्पर इज्रायलांचो देव, आसेरियाच्या राया विशीं तुवें केल्लें प्रार्थन हांवें आयकलें, ताचे विशीं सर्वेस्परान उलयिल्लें उतर हें, तुजो तिरस्कार करता, तुज्यो केबडायो करता, सियोनाची अवंकार धू, तुजे फाटल्यान तकली दोलायता, जेरुजलमाची धू, कित्याक जेरुजलमातावन येतलो एक अवशेश आनी सियोनातावन वांचून उरलो लोक दळबऱ्यांच्या सरस्पराचो अपरिमीत मोग हे करतलो। देखून अशें म्हणटा सरस्पर आसऱ्याच्या राया विशीं, तो ह्या शहरान भितर सरचो ना, ताचे बाण सोडचे ना, ढाल घेवन तो विरोध येवचो ना, मातयेचे रास ताका आड घालचो ना। जे वाटेन तो आयलो, जे वाटेन तो पाटी वेतलो, शहरान तो भितर सरचो ना म्हणटा सरस्पर। म्हजे पसत आनी म्हज्या सेवकाक दाविदा पसत हांव हें शहर राखतलो आनी तें निवारतलो। ते रातीं सरस्पराच्या दूतान आसेरियाच्या रायाच्या शिबिराक वचून 180,000 सैनिकांचो सहार केलो। दुसऱ्या दिसा उठोवन पळयतना थंय तांची मोडी पडून आसलीं। देखून आसेरियाचो राय सेन्नेकेरीब शिबीर सोडून आपल्या देशाक फाटीं गेलो आनी निनिवेंत रावलो। देवाचें उतार हे देवाचे व्हड उपकार। आमचो जवाब, देव आपले शहर सदांकाल राखता, देव आपले शहर सदांकाल राखता। सरस्पर कितलो व्हरतो, आमच्या देवाच्या शहरान ताका मान फावो कितलो, ताचो पवित दोंगर उन्नत सोबीत, आख्खे प्रतिमेचो तो अनंत। आमचो जवाब, देव आपल्या शहरा सदांकाल राखता। शिवन पर्यात उत्तरेचो खरो दोंगर, वरत्या रायाचें शहर, हांगा ताच्या कोट्या मदें आपूणच ताचे घट्ट बुरूस म्हूण देवान दाखोवन दिला। आमचो जवाब, देव आपले शहर सदांकाल राखता। तुज्या मंदिरान देवा तुजो निरंतरी मोग आमी नियाळता, तुजी होगळीक सरस्परा तुज्या नांवा बरी प्रितुमीचेर शेकान शेक गाजता, तुजो उजवो हात नीज स्थापीत करीत आसा। जवाब, देव आपले शहर सदांकाल राखता। समेस्ता उबी रवा। Sorvis porak soy soy soy.
हाँ संसार उजवाड़ मुणता स्वामी जो कोण मुझो पटलाव करता ताका जीवित उजवाड़ आसतलो। सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसो। सांत माते प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान। महिमा तुका सोम्या। जेजून आपल्या शिष्यांक म्हळे, पवित्र वस्तू काढून सुन्याक घालूंक नाकात आणि तुमची मोतियां दुकरांच्या फुडे उडय नाकात, कित्याक ती घडयेक ती पाळ्यान तोळा मोस्ती आणि परत तुमच्या आंगार येऊन तुमच्या कुडक्यान कुडके करीत। म्हणतोच येरांनी तुमकां केल्लेलें जाय तशें तुमी तांकां करात। समर्थ आणि प्रवादी मुंगे हेंच ओ शीर दारवंटल्यान भितर सरात, कित्याक गोरतनाक पावयता तो दारवंटो रुंद आणि तो मारोग विस्कोळ आणि त्यातल्यान वेता तो लोक पुष्कोळ। जिवीताक पावयता तो दारवंटो कितलो म्हूण ओशीर आणि तो कितलो मारोग कितलो म्हूण कुंतीन, आणि भोव थोड्यांक तो मेळटा। देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता। क्रिस्ता स्वामी म्हज्या मोगाच्या भावांनी भयणीनो, जिवितांत आमी शॉर्टकट मारूंक सोदता। जायते पावटी आमी शॉर्टकट काम करूंक सोदतात आनी त्या वरवीं हे शॉर्टकट मारोग आमी घेता आसतना आमी पळयता आमच्या जिवितांत तें साध्य जायना, कित्याक शॉर्टकट घेतल्यार आमकां फुडें वचूंक जायना। शॉर्टकट मारोग बरो दिसता, बेगीन जातलें म्हूण आमकां भोगता, पूण तशें जायना। जिवितांत कश्ट आनवार येतात आनी हो मारोग जेजू म्हणटा आमच्या जिविताचो भाग। शॉर्टकट मारोग घेनाकात, तो वाटो तुमकां येमकोंडांक व्हरतल्यो। म्हाका वेगीनच ग्रेस कांय जाय म्हूण म्हाका भोगता जाल्यार मनशान कश्ट करून फुडें सरूंक जाय। वायट मार्गार वचून आस्पदेक घेतल्या उपरांत ती आस्पदेक चड तें उरना, ती वेता। आनी म्हणून मोगाच्या भावांनी भयणीनो, आज ह्या वांजेलाचेर आमी नियाल करत आसतना देवा कडेन आमी मागुया। विशेष परी आमी शॉर्टकट घेनासतना देवाचेर मार्गार चलोवंक प्रयत्न करूंक, कित्याक देवाचो मार्ग जावन आसा कुर्साचो मार्ग, ताच्या वाटेर आमी चलया। सायबीन माय ती वाट चोरलेली, आमी त्याच वाटेन चोरया। घेतला ताका आमी
मुझे बाबा बहिणीनो मुझे तुमचे बलिदान सर पदवेदार देवाक मानतान तसले जाऊन मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आणि महिमेक आमच्या आणि अख्ख्या पवित्र सभेच्या आदावाक सरेस्पर मानून घेऊ. देव आमच्या सुरेंच्या बापा मनीस जाल्या तुझ्या अख्याच पुतान आमकार मर्या थावन जन्म घेताना तिच्या आमकार पण बाळूंक ना पूण विचित्र तरेन ते पवित्र केले. आपणेन घेतलेल्या मनशा संभावरी आमकांय आमच्या पातकांनी निवारूंक तो पवित्र करूंक आणि अशें आमची भेटवणी तुका मानता तसली जावंक क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेश्वरते उबारता. सर्वे स्पोहराक आमच्या देहवाक दिहीन वासुया. होय असे आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र पा तुझ्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजापवंत म्हूण ओळखूंक आमी तुका दिन वासूंक फावो. आनी हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो भाग्यवंत आमकार मायेचो भक्तीन आज आमी उगडास करता आनी तिच्या दिनवासनेचें गीत गावून तुजी खणवळाय आमी वाखणटा. शेकान शेक पृथ्वीचेर कितली वर्ती तुजी विजमिता सर्वकालीन मनशान थंय कितली अप्रमित तुजी दयाळाय तुज्या लान्वीक चाकरणेचेर काकुळतेन तुवें नदर घाल्ली आनी असो सोडोनदार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशी देवदूतांचो दळबार संतोशान तुका वाकांता सरकार तांच्या वाकणेक आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. तुझ्या वैभवासर्गी तुका सोय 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 सर्वेस्पराचे नवी येता ताका सोय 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 उत्सर्गी तुका सोय बापा खरोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र म्हणून मागता हांव जावं ती आमकां आमच्या सुमेज क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश मरूंक सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पुरे जेवण जातो आसतना काळज घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी तुमी एमपी येयात म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान सासणीक कोराचें रगत पातकांच्या भक्षण मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार तो सुगोट पर कोटू या तुझा कुर्सानी पुनर्जीवन पण वरवी तुवें आमका सोडोयली सोम्या संसाराच्या सोडवंडारा आमची सोडवण क
आमची सोडवून को बापा जी अमरनाथ आणि पुनर्जन्मपणाचा भक्ती म्हणून गुणास करता हूँ आणि वजीविताचं उंड ओंड सुणीचे काल सुका समर्पिता हूँ तुझ्या मुखार येऊन सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आम्ही तुका दिन वाचता आणि जेजूची कूड आणि रगत सेवतल्यांक आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर मी एकठांय कर म्हणून नम्रतायेन मागता सर्वेश्वरा कृपेत म्हज्या विस्तारले तूं पवित्र सभेचो उगडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा ऑस्वर्ड आमच्या गोळी बापा आणि सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडवय पुनर्जन्मपणाचो बरो सुद्रा मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकळूत कर तांकां तूं इश्टागते मेल्ल्यांक समेस्तांक तुजें पड जोडीत मुखार मळ पळोवंक फावो कर आम्हा समेस्ताची दया करून मागता हांव कार मरे देमाय संगाती भाग्यवंत धरून दोत आणि सर्व काली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटू दी तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या शेजू वरवीं त्या शेजू संगाता त्या शेजू थंय पवित्रोत्म्याच्या एकपणान सर्प द्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन आमच्या सुमेजू ग्रेसियाची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन आतां आमी धीर घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येव तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दीस परतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळण्यान पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांत ती आमकां निवार दोळ्या करून ह्या जिवितांत सवासकाय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुणी देवी कृष्णाच्या येण्याक आमी प्रश्न उतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुळतीन सोर पातकान ती सुटय आनी सोर आकांतान ती वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजीच सस्नाच्या सस्ना सम्याजी क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पण तुज्या पवित्र सभेच्या पावार्थीचे दीस काल आनी तुज्या खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सो जी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक आमेन सोमेची शांती सदां काळ तुमचे सोवें आसूं तुमचेय सोवें आसूं एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी पळयात ही जावन आसा त्या शेळी संसाराचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जीवनाक आपयल्यान आमी सगळीं सुभागी सोम्या तूं म्हजे भितर येवचे म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली म्हज्या जेजू पवित्र संस्कारांत तूं सदां हजेर आसाय म्हूण हांव सतमानतां सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव अमोळीक मांस रगत म्हज्यान सेवंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसल्या परी हांव तुका व्यंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकपेटता तुज्या सरशिलो कोड सरून केदेच म्हाका निर्मिनाका आमेन
प्रार्थुया। कणवाला बापा भाग्यवंत आमकार मारियेक आमी आज मान दिताना तुवें आमकां स्वर्गीच्या जेवणान दादोशी केलाय, देखून आमी संतोशपुरीत जाल्या आनी विश्वासान तुका आतां आमी उलो मारता। त्याच आमकार मारियेचे देख घेवन तिच्या वरवीं आमकां फावो जाल्या सोडवणाऱ्याची भक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी। या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी, आमेन। सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो। सर्पद्वेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालूं, आमेन। वसून याद क्रिस्ताच्या शांतीन आणि मोगान तुमकां धाडता। देवाचे व्हड उपकार। बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी, आमेन। ये पवित्र आत्म्या रोज नारा आणि कृपेचे बांधरा बोरी खालसा तुझी रोजना ये कोरम का तुझी टेम्पला। धाड तुझे आत्म्यांक आणि सगळे नवे जाऊन येतले आणि संसाराचे रूपच तू नवा करतलो। प्रार्थुया। देवा आमचे बापा, तुवें तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं भावार्थाची काळजां आनी मोनां उजवाडायली आनी तांकां तुज्या जिविताच्या गुटाची ओळख दिली। त्या आत्म्याच्या उजवाडान कितें सारकें तें समजून घेवन ताची रूच दवरूंक आनी त्याच मोगाच्या आत्म्याची बुजवण सदांच भोगूंक आमकां फावो कर। आमचे सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्त वरवीं, आमेन। कार्तिकायेन आमची पात्रां वळखून घेवन देवाचे बोगसडे आमी मागुया। म्हज्या देवा, हांव तुका सत मानता, हांव तुजेर पाती येता। सर्वय वस्तू परस हांव तुजो मोग कोत्ता। सगळ्या म्हज्या आत्म्यान, सगळ्या म्हज्या काळजान, सगळ्या म्हज्या बोडान तूं सर बरो देव देखून आनी आमी तुजो मोग करून पाव देखून हांव तुजो मोग कोत्ता। आनी तुज्या मोगा पासत म्हज्या अपराधांची काळजान दूख दोत्ता। म्हजी पातक्याची काकट कोर, आमेन। मागुया आमचे पाप सायबाच्या येवजोड्या पासत। किरीत भशेन ह्या दिसांनी ही व्हायरस, कोरोना व्हायरसची पिडा पयस जावच्याक आनी तेच बरोबर आमी ह्या भुमीची संवसाराची सांबाळ करच्याक। मागुया आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवूं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं।
आमचो दीस प्रत्येक राज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्यांनी बक्षिता तशी आमची पातकां बोकस आनी आमकां थाळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार निमान बरी एक कृपेन भरलोले सर्वेस्पोत जेता आसा स्त्रे मदे तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवंते मरिये देवाचे मायें आमा पाप्यां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काळ आमेन आमचे मायेक आतां आमी ओलो मारतांव तुजे आश्रय खाल आमी रिगतांव भाग्यवंती माये देवाचे बेपरबा करिनाकाय आमच्या मागण्याची आमचे गरजांनी पण निवार आमकां सर्वय विघ्नांतली अनोदवंती आनी भाग्यवंती आंकवरी सासवट आदाराचे माये तुजे दाबोज घेतल्यार आमची काळीज विश्वासान भोगता मोगाळे माये म्हाका मजत कर आमी सगळे म्हजे काळजान म्हज्या देवाचो मोग आनी चाकरी करूंक मोगाळे माये म्हाका मजत कर हांवें केदनांच मागण्याची बेपरबा करिना जावूंक मोगाळे माये म्हाका मजत कर निर्मळपणाच्या पवीत शेगुणार आड टाळण्यांनी माये आमकां मजत कर हांव पातक्यान पडल्यार त्या निर्भगांतलो बेगीन उठूंक मोगाळे माये म्हाका मजत कर पातकाची संवय सोडून दिवंक आमी सगळे बळान वावरूंक मोगाळे माये म्हाका मजत कर संवसाराच्या बोलवण्यांक कोट्या इश्टांक पोसड्या पुस्तकांक आनी चलचित्रांक हांवें धीर घेवन पाठ करूंक आनी तांचे कडसून पयस रावूंक मोगाळे माये म्हाका मजत कर सबार पावटी आनी भक्तीपणान कुंभसराचो आनी कुंभनियाचो साकरमंत घेवन क्रिस्ती जिविताचे म्हजे बेसाचे कायदे पाडूंक मोगाळे माये म्हाका मजत कर कोश्टां उपरोदे मोदे सोसनिकायेन देवाचे कुशेर राजी जावूंक मोगाळे माये म्हाका मजत कर पिडेंत आनी दुखींत दुर्बळकायेंत आनी आकांतांत मोगाळे माये म्हाका मजत कर मन बदलून देवाशी परतूंक हांवें दिसान दीस पाटिना रावना जावूंक मोगाळे माये म्हाका मजत कर सदांच हांवें तुजो मोग आनी सेवा करूंक आनी तुजो आलाशिरो मागूंक मोगाळे माये म्हाका मजत कर हेरांक तुज्या मोगा सेवेचे आनी तुज्या आदार मागचे वाटेर पावूंक मोगाळे माये म्हाका मजत कर आनी मोर लागीं पावतोच हांव सासनांत भितर सरता ते घडयेर मोगाळे माये म्हाका मजत कर म्हजी निमाणी घडी पर्यान हांवें तुजो निमाणो संस्कार सोडी पर्यान तूं म्हजी जोटन कोर मोगाळे माये म्हाका मजत कर आमचे पासून माग सासवड आदाराची बाये क्रिस्तान भासयलां तें आमकां फावो जावंच्याक प्रार्थुया सोड पोत वेदरा आनी काकुत्सरा देबा जाणी मनशे कुडाक आदार दिवचे पसत निर्मिलाय आंखवार मारी जावंक आवय तुज्या एकल्याच पोताची दी आमी तुका प्रार्थाव तिचे मागणे वरवीं आमी पातकाचो असो वाटावूंक आनी करूंक तिची सेवा निर्मळ काळजान तेच क्रिस्ता आमच्या सुमे वरवीं आमेन आमेन विश्वासान देवाक आमी आर्गां दिवया जी देणी देवान आमकां फावो केल्यांत तेच बरोबर उगडास करूंक जी आमचो गरजो आसात सायब सायबिणीचे मजतीन देवान आमकां ती फावो करच्याक विश्वासान नव्यांच्या मागण्यांत आमी वांटो घेवया सासवट आदाराची माये फळे म्हाका एका निर्भाग्या पात्याक तुज्या पांयां लागी हांव प्रार्थना तुका आनी दवरता तुजे सगळो म्हजो विश्वास एकाक तुजे माये चुजर कर म्हजे हांव आयकता सगळ्यांक तुका आचारिल्ली आश्रय आनी भरवशा पात्यांच्या जा तर म्हजो आश्रो आनी म्हजो भरवासो हांव म्हाका मोगा पासो जेजू क्रिस्ताचे उगड तुजे हात म्हाका एका दुर्बळ पातक्याक जो जियेता आनी आपल्याकूच पेटयता तुका तुजो चाकर कसो हांव आशिर्वाद आनी अर्गान देव दिता दिलो देखून म्हाका ताच्या काकृतीन हो विश्वास तुजे थांय खात्री जशें हांव स्वत बांदता म्हज्या सासणाच्या चालो सावची कोटा जायते पावटी आदी निर्भाग्य जावन पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना
हांव जाणो तुजी मजतीन हांग जोत करतलो, हांव जाणो तूं म्हाका मजत करी म्हणून जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयोन पूण पियेता पातकाच्या ताणल्यान तुजो आदार मागोना जायत म्हूण आनी इबाडून म्हूण म्हजो आत्मो हो तर वोट दाब उपकार जो मागता तुजे थांय आनी हांव परत मागता तुजे लागीं तुका दिसता त्या प्रमाणे कोण भाशेन आनी केन्ना म्हाका तो मेळूंक ओदी करूंक एम कोणाच्या चपक्यांचे वेळार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका हे माये आदार म्हाका दी शाश्वत आदाराची माये निर्मी नाका हांवें सांडून म्हज्या देवाक आमेन शाश्वत आदाराची माये तुज्या भुरग्यां पासून माग नमान बरये कृपेन भरलेले सर्वेस्फोर जताय आसा स्त्रिया मदें तुजो दोय वंश दोय तुजो पूज जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा बापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन शाश्वत आदाराची माये तुज्या भुरग्यां पासून माग नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्फोर जताय आसा स्त्रिया मदें तुजो दोय वंश दोय तुजो पूज जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन शाश्वत आदाराची माये तुज्या भुरग्यां पासून माग नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्फोर जताय आसा स्त्रिया मदें तुजो दोय वंश दोय तुजो पूज जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन भाग्यवंती मरिये माग पडचे पासून दशरातीन देवाच्या मोनियरांची विनोद कोर सगळ्या देवाक भेटवलेल्या स्त्रियां पासत फावो कोर तुजो आदार सगळ्यांक जे मागतात तुजो शासनाचो आलाशिरो तुका केल्या आमचो आश्रो सायबिणी आदार दिनार गोरजान आनी दुखी को दिणी प्रार्थुया सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली ही माय मारियेक आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवंक जिच्या अजपांच्या रूपकाराक आमी मान दिता आनी मागता तुज्या लागीं आमकां फावो जावं तिच्या मायपणाचो आलाशिरो भोगूंक पावूंक सोदूंक घाल फोड तुज्या सोडवणेचो जो तूं जो जियेताय आनी राजवो चलयताय सासनच्या सासनांक आमेन पासन स्वर्गानी तो पोस पण करता मोड कर वड्यान जिनेन कर खस दर्यान ओ आग वर माय उसरो नरता पोसो पासन जतनाय धाबय नाका सोरगे सासणांक तुज मोग आनी अनाथ पावसो म्हाका भाव भयणी न्हू वो आमचो सवो दीस ह्या नोवेनांचो सायबीण मायच्या मानांक आनी आमचो विशय जावन आसा आमचे नवसोण्णी सेवा धोरोमान लिटर्जी सेवा धोरोम आमचे मीस आमचे नोवेन एक नवसोणी जावपाक जाय भाव भयणी न्हू आयज दोन वस्तूंचेर हांव मातशें मोन घालतां आमची युक्रिस्ट आमचे मीस आनी आमचे देवाचे उतर सेवा धोरोम ताका म्हणटात भाव भयणी न्हू मीस म्हणल्यार कितें मीस म्हणल्यार एक सेलेब्रेसांव कितें करूंक येतात आमी सेलिब्रेट करूंक येता जेजूचें जिवन ताचें मरण आनी तो जिवंत जालो ताचें सेलेब्रेसांव करून येता ताका लागून मीस जावन आसा आमच्या जिविताची एक मुखेल वस्तू आमी कुडीक लागून भाव भयणी जायते खातात पियेतात आमी कोण उपाशी मरोंक ना आयज पर्यंत
पूण भाव भयणी न्हू कूड ती मातयेक वेता ओथम्याक एक जेवण जाय तें जेवण खूंय मेवटा देवाचें उतर आनी दुसरें म्हणल्यार कोमयांव जेन्ना आमी खाता ह्या हे काळ हे ओथम्याक जिवीत ओत्मो जिवंत आसा भाव भयणी न्हू तें मरोना कूड मोत्ता मातयेक लायता कूड मोत्तेली कुसतेली पूण ओत्मो केन्ना कुसोना ओत्मो जिवंत आसा तो स्पिरीत आसा तो पोत्तून आपणाच्या आपणाक आमच्या देवान आमकां रोचला पळय थिंगा पोत्तून वेतेले भाव भयणी ताका लागून मीस जावपाक जाय आमचें जिवीत आमी भेटयता आमी जेवाणटो घेता आमी सेलेब्रेशन कोत्ता आदी कितें म्हणटाले हांव मीस आयकोंक गेल्लो आमी मीस आयकोनात आमी मीस सेलेब्रेशन कोत्ता आनी ताका लागून भाव भयणी न्हू आमी पयले मिसाक वेळार येवपाक जाय आतां सांगात म्हाका तुमी तुमकां तो दोतोर जाय व्हडलो की ते स्पेशलिस्ट आहा तो आनी तुमकां इकरांक आपयला जाल्यार तुमी कितल्यांक इकरांक वेतले न्हय तुमी 9:30 वचून थिंगां बसतले बांकार आनी रावतले बाबडो तो केन्ना 12 येता 1 येता पूण तुमी केन्ना केन्ना कांय म्हणोनान बसतात बाबडो दोतोर येतलो कित्याक तर दोतोराची गरज भाव भयणीनो जायते पावटी आमी मिसाक लेट येता कित्याक मीस न्हू काय ना कोमयांव तोंडान घेतलो पुरो जालें मीस आमचें काबार भावणी तशें न्हय तें नोरसोणी जावपाक जाय आमी काजारांक वेता आमी काजारांक लेट वेता आमी सिनेमा पळोवंक वेता सिनेमा कितें लेट वेता आमी सिनेमा बद्दे जातच आमी पावतात ना आमी 10 मिनटां आदींच पावता भाव भयणी न्हू मिसाक वेळेर येवपाक जाय कित्याक कित्याक भाव भयणी न्हू जेन्ना पाद्री भाव म्हणटा सर्वेस्पोर तुमचें सोवे आसूं हो एक ब्लेसींग मेळटा तो सुरू जाता ओरोम जाता आमचें मीस एक बेसांव बेसांवतान सुरू जाता मागीर दुसरो भाग दिसाचो भाव भयणी न्हू क्लेन्सींग म्हणजे नितळ करपाक क्रिसमस आदी कितें आदी आमी आमच्या घरां सगळें नितळ कोत्तात भाव भयणी न्हू हे जीव हे हो उंडो जिविताचो उंडो काळजान भितर सरच्या आदी हो एक काळीज नितळ जावपाक जाय ताका लागून आमी म्हणटा हांव पातकी आमी स्विकार कोत्तात की आमी पातोक केला भाव भयणीनो आमी पातोक आदारतांव मनान तोंडान आनी हृदयान आमी पातोक कोत्तात कुडीन ताका लागून आमी बोक्सणें मागपाक जाय तिसरे भाग म्हणून आलो भाव भयणीनो आमचे देवाचें उतर आयकोपाक जाय इज्रायल पोरसा मोसीस तांकां घेवन म्हणटा आनी म्हणटालो आयकात आयकात देव उलयता भाव भयणीनो देव आमचे कडेन उलयता आमी देवाचें उतरांक आयकोपाक जाय आमचें मन ना मन घार आहा मोबायलाचेर हाचेर ताचेर आमी बसतात इगर्जेन पूण आमचें मन भोंवता आमी देवाचें उतर आयकोपाक जाय एक ही दादलो हाल्लो ताका कळ्ळें अशें की ताचे बायलेक मातशें सारकें आयकोंक येना ताणें चिंतलें बायलेचो फुडल्या सुमानान बड्डे आहा आपूण ते दोतोरा कशी वेतलो आनी तिका एक मशीन हाडटलो कानांक घालपाक आयकोपाक म्हूण आनी अशें चिंतलें तो गेलो तो ENT स्पेशलिस्टा कशी गेलो दोतोराक म्हणलें म्हाका दिसता म्हजी बायल म्हूण आयकोपाक येना तिका सांगलां ती तावती तापतेली म्हजी चावतेली तूं म्हाका सांग कशें तूं दोतोर म्हणून हांव कसो दिवं मशीन तुका पूण एक काम कर म्हण हांव तुजी बायल रांदता मरे तिजी फाट आसतली तुजेर तूं तिच्या फाटल्यान उबो राव आनी पोनास पावलां फाटी राव पोनास पावलां पोनास पावलां फाटी रावन व्हडल्यान म्हूण फिलू आगे फिलू कितें रांदलाय ते तर कितें म्हणटा तुका तेका तुका ते तिका तिका तो आयकोना जाल्यार तूं कितें कर तूं चाळीस पावलां तूं आनीक 10 पावलां फुडें ये 40 पावलां 40 पावलां तूं बरो रावन पोत्तून बस आगो फिलू कितें रांदलाय तिका तर आयकोंक येना तर 30 पावलां भितर वस आनी मागीर लागीं वचून 5 पावलां ती पळय हात थिंगा तो बॉब घाल फिलू फिलू कितें रांदलाय तो ताणें बाबडो गेलो पयलो तो 50 पावलां उबो रावलो मागीर 40 पावलां मागीर 30 आनी मागीर लागीं 5 पावलां बायले फाटल्यान उबो रावलो म्हणालो फिलू कितें रांदलाय बायल तापली आनी म्हणालो हेनरी 5 पावटी तुका सांगलें सोरपो तें रांदता प्रोब्लम कितें ताका आयकोपाक येना आसलें तो सजमता बायलेक येना म्हूण भाव भयणीनो जायते पावटी आमची तशी दशा आमी देवाचें उतर आयकोना
आमी नको मीस जातोस कोणे तुका विचारले आयचो गॉस्पल कितें रे, आयचो फर्स्ट रिडींग कितें रे, ना मीस आयकोन येयलो म्हणा. भावचे म्हूण भाव म्हणी न्हू, देवाक जाय आपणाची कथा आयकोपाची. ताका लागून जेव देव तेन्ना उलयता भाव भयण्यो आयकात. दुसरें म्हणल्यार आमचें न्हेसपाचें. जायते पावटी आमी जाणो जावपाक जाय पार्टी आनी काजारान खुंची कापडां घालपाक जाय आनी इगोर्जेन खुंची कापडां घालपाक जाय. हाफ पॅण्ट घालूंक येतात इगोर्जेन बरें जायना, ते पवित्र आसा. मोसेस जेन्ना ताका थिंगा तो वयर दोंगरार गेलो आनी ते उजो पयतोस, ताका देवान सांगलें मोसेस वाणो काड, तूं देवाच्या पवित्र स्थानान भितर सोदताय. भाव भयणी न्हू, पवित्र हो आमची इग्रो जावन आसा पवित्रता. आमचे कापडां बरे भाशेन न्हेसपाक जाय. गरीब जावं आमी कितें जावं, पूण बरे भाशेन न्हेसोन आमी येवपाक जाय. कित्याक आमची पवित्रता ती. आमी बाजाराक भोंवनात. जायत्या पावटी आमी बाजारांची कापडां आनी आमी ते काजाराची कापडां आनी काजारांक वेता आनी डांसाक वेता तीच कापडां आमी घालून इगोजून येतात. भाव भयणी न्हू, देवाक मानो ना हे. आमी देवाच्या घरान येतां आमी पवित्र आनी धर्मीक जावपाक जाय. ते भाशेन भाव भयणीनो बरे भाशेन न्हेसोन येवपाक जाय. दुसऱ्या म्हणल्यार भाव भयणीनो कोमयो जातो धांव नाकात. जायत्या पावटी कोमयो जावतस ही गायन जावच्या आदी आमी धांवता. कित्याक पोती घेवन पांव घेवपाक, निश्तें घेवपाक, मांस घेवपाक धांवता आमी आयताराच्या दिसा. भाव भयणीनो सुरू जाता आमची इग्रोज मीस आमचे बेसांव आनी सोमता बेसांव. देवान तुमकां बेसांव दिवपाक जाय. योकार कोत्ता तो तुमकां आयल्यात म्हूण तुमी खुशाल म्हणटा तो, आनी वेतना तुमकां म्हणटा म्हजो आत्मो आनी म्हजो आशिर्वाद आनी म्हजी शांती तुमकां दिता. त्या भावटी भाव म्हणून आशिर्वाद पर्यंत रावात आनी मागीर वसात. जावं न्ही आमची नवसोणी आमच्या सेवा धर्मान आमच्या मिसान एक नवें उबरून येवपाक जाय म्हूण मागुया. विश्वासान आमचे मायेक आमी उलो मारुया. भो कोण वडे अंकवार मोरये उगडास जोर की कोण तुजो आसरो घेवन गावलो, तुजो आदार मागूंक आनी तुजी मजूत सोजून गेलो. तुज्या हातांतलो आशिर्वादनासतना उरला म्हूण केन्नाच आयकूंक येवंक ना. ह्या परवश्यान रावून हांव तुज्या गोपान धांवून येता. ही अंकारीची अंकारी माय म्हजी तुज्या सरशेन हांव येता. हांव पाकी आनी तूं केस तुजे मुखार उबो रावता. हे देवाचे पुताचे माये म्हज्या मागण्याची बेपरवा करूं नाका, पूण तुज्या दया करून ते आयकून घे आनी फळां दे कर. आमेन. आतां आमी जेजूक पवित्र साक्रमेंतांत आल्तारीचेर दवरता. तूं आमचो दोनी आमचो सोडवंडार. विश्वासान ताका उलो मारता. ताचो आदार आशिर्वाद आमी घेता. विश्वासान जेजू कमी उलो मारुया. काकूत सरा शिवे जेजू उगोणीत नासले काकुतीन आनी शिवट नासलेले मोगान वजपांच्या आल्तरा वेल्या साक्रमेंतान तूं रावलाय. सदांच आसूंक आमचे मोदे संवसार संभ पुर्यान तुजे दुयाळ दोळेपणान आमची मोतिया घेणे वयर तुजी सत्या चलय. तुजे बोल्या मोगान आमकां शेगुणाची भाट तांकूंक शिकय. आनी तुज्या थोर बळान सगळ्या कोनिस्तांतांतली आकांतांतली आनी पातकांतली आमकां निवार. आनी ह्या वरवीं आमी सदांच जिवूंक तुजे थंय आनी तुज्या सांगता ह्या संवसारांत आनी उपरांत तुज्या मोहिमेवो देवस्थानांत
स्वर्गार भोगोंक तुका सासनचे आसनांक आमेन. सगले आमचे पिडेवंतांचे पासत आतां आमी मागता. आमचो आदार सुमेचे नवार ताणें स्वर्ग आनी संवसार वसला. सुमी म्हजी मागणी आयकून घे आनी म्हज्या रुतान तुजी शिंपाव. सर्वेस्पोर तुमची सवय आसूं आनी तुजी आत्म्याताय प्रार्थुया. प्रार्थना तुका सुमिया देवा, ह्या तुज्या भुरग्यांक फाव कोर सदांच भोगूंक कुडीची भलायकी आनी मनाची शांती आनी अनदवत आदारान बागेवन सदांच सांगवर मौर्येच्या निबारूंक ह्या काळाचे कोंदिंतली आनी भोगूंक पावूंक सासन दादोसपण क्रिस्त आमच्या सुम्या वोरवी आमेन. सुमी जेजू क्रिस्त तुमचे मोदे आसूं तुमकां राखूंक, तुमचे भेशी तुमकां बाळगूंक, तुमचे मुखार वाट दाखोवंक, तुमचे फाटल्यान तुमचें जतन करूंक, तुमचे वयर आशिर्वाद घालूंक, तुजो बापा आनी भूत आत्म्या सांगती जियेतान राजवट कोत्ता सासनच्या सासनांक आमेन. सासवत आदाराचे मायेचे मागणे वोरवी सोय पदवीदार देवाचे बेसांव बापाचे पुताचे भूत आत्म्याचे तुमचे वोट देवू आनी सोदन काल तोगू आमेन. मारे पोवी चित्रार्थाव दोगोडव्यांच्या दोळ्यांनी पळे सासवत आदाराचे माये सरपडतोच्या पाया लागी तुझे वेंगेन बाळोक तुझो अळम तुझ्या केदो संतोस खोल दुख तुझे माये तुका स्थेतावे. ये द्या वोड द्या साक्रामेंतां सुर पूर्ण नमस्कार करिया त्या पोन्या दाखल्याचे बदले नव्यो रीती आदार्या अस्कत विसव्याक आदार दिवच्या बावडतान सत मानूया जशे बापाक तशे पुता ओनन आनी सोतीसा नो मान वर नो पदवी प्राता फागो गाजो दी देवना दोगाय तान उपजोन येतोल्या एक सारखी वा काणी जा. प्रार्थुया. देवा, ह्या अजपाच्या साक्रामेंतान तुज्या कृष्णाचो उगडास आमकां दवरलाय निर्मी आमी मागता. नमस्कार करूंक तुज्या कुडीच्या आनी रगताच्या पवित्र मिस्तेर ह्या पोरवी आमी सदंकाल भोगूंक तुजे सोडवणीचो फोड तुजो जियेताय आनी रात चलयताय सासनच्या सासनांक सदोय जावं देव, सदोय जावं ताचें पवित्र नांव, सदोय जावं जेजू नीज देव आनी नीज मनीस, सदोय जावं जेजूचें नांव, सदोय जावं तेजे भोव पवित्र काळीज,
सुदैव जाऊं तेजे बो आमोरी रोगोत सुदैव जाऊं जेजु आल तेरे बोलिया बो पवित्र सक्रमेंटांत सुदैव जाऊं पवित्र आत्मा बुजवंडार सुदैव जाऊं देवा जीवोट माई बो भाग्यवंत मुरी सुदैव जाऊं तेजे पवित्र निष्कलंक गुर संभव सुदैव जाऊं तेजे अनुद्वंद कुड़ियात में सोई सरकार बरोप सुदैव जाऊं मरिए चनाऊं त्यांक वरनी माई सुदैव जाऊं भाग्यवंत जुजे तेजे बो निर्मल पोती सुदैव जाऊं देव ताजे दूता अनि बक्ता दाई माय बोमोंगल माय सुंदरी आधर्मक तवादर दी कोतावीर विचित्र ग्वारी पाव माय पाव प्रतावामी माये पाव तो पावम का माये पाव तो पावम का पाव जोर बोई उसके गोदीनी माये पाव प्रतावामी माये पाव दुखी गोदीनी पीड़े सा Like in Sundos photo, my bow to Pawamka, my bow to Pawamka, Paws or boy, Muskia Godini, my bow, Pratawami, Yadnika, Pawadrin Boyna. पाप साय बाग रजोड़ गिया आमितां चे पोर कुण गाय दल्या संगाती सुख दी सोरगार माये पाव तो पावम का माये पाव तो पावम का पाव सोर बोए उसक्या को दीनी माये पाव माये पाव अंगनस लोल्या आमची काळ जावळतेल्या तांका तुझ्या गे मायास्र्या रख सांबाळ बरबी तोल्या माये पाव तू पावाम का माये पाव तू पावाम का पाव सोर वोय उसक्या गोदीनी माये पाव प्रतावामी बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन